सर्वे स्पो तुमचे सव्वे असो, तुमचे सव्वे असो. समातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका. मातेवासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 5 आणि 20 जावन 26 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 20 to 26. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्रियां आनी परिजनांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरेत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, जिविशी मारी नाका. जो कोण जिविशी मारता ताका नित्य सभेचे जरतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता ताका नित्य सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका हरे पिशा म्हणटा ताणें कोणाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक येताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोडू. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान देत आनी तुका बंधन घालतीत. सतत हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें वखणी तुका ख्रिस्ता. शास्त्रियां आनी परिजनांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. आज भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकचें. कित्याक आमकां आमी तयार करूंक सर्गीच्या राजांत रिगोवंक, सर्गीचें राज आपणावंक. केन्नाय देवाचें उतर आयकत आसतना हे मोतींत आमी दवरया न्ही. ह्या संवसाराक आमी मुखार दवरचें. सर्गीचें राज आमी जोडूंक फावोगी म्हणल्यार सवाल आमकां विचारचें. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, मोरचो मनीस मरता मरता ताका खंत बायलेची आनी भुरग्यांची. हांव मेल्यार बायलेची गत कितें, भुरग्यांची गत कितें म्हणल्यार चिंता मरतल्या मनशाक. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, ನಾನು ಸತ್ತ ನಂತರ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸತ್ತ ನಂತರ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು उत्तम. 2 दिसां पयलें एका भयणीचे म्हाका फोन आयलो, फादर म्हाका जिवंक नाका, म्हाका जीवघात करूंक जाय, म्हाका आनी जायना. जाल्यार कितें जालें? घोव मारता, म्हाका मोग दिना, म्हाका ताचे सांगता रावंक जायना. देखून हांव जीवघात करूंक चिंता. उलयता उलयता तिका बुजोवन दिवन धैर्य दिवन देवाचें उतर दिता दिता ती म्हणाली, घोवान म्हजेर पॉलिसी केल्या फादर. हांव मेल्यार ताका करोडांनी मेळटा खंय, हांव मेल्यार ताका करोडांनी मेळटा खंय. देखून म्हाका हर एक दीस म्हणटा, तूं मोर, तूं जीवघात कर, तूं वच. कितें म्हणटा? मोर, तूं मेल्यार आनी तुका मरोवंक जाय आनी ताका फायदो दिवंक जाय वय मू. आतां पयशांची गरज की तुजो आत्म बचाव करची गरज? तशें तांकां लढाय जावन ताणें मारनी आतां केस केल्या आनी पोलिसांनी ही केस ह्या घोवा विरोध करून दवरल्या. आतां घोव म्हणटा की केस फाटीं काड, हांव तुज्या सांगात रावतां, तुका मोग दिता, हें दिता तें दिता म्हणून. आतां केस फाटीं काडल्यार म्हणून म्हाका विचारता, तुका ताजे सांगता माया मोगान रावा जाय, ताजो आत्म बचाव करी जाय, तुजो आत्म बचाव करी जाय जाल्यार केस नाका, एक अवकाश दी ताका. कित्याक? एक अवकाश दी ताका बरो जावंक. आनी तेन्ना साज आमी आयकतले मागीरच्या पयल्या वचपांत एजिकेलाच्या बुकांत वचून 18 आनी 21 जावन 20 आनी 8 पर्यंत आयका. एजिकेल चॅप्टर 18 and verse 21 to 28. पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून
न्यायनीतीन चलत जाल्यार तो खरें सजी येतलो. वळ्यान एक अवकाश पळ्याक देव दिता तुका आनी म्हाका आमकां. आनी सकट कोटे हांगा बरें कोणी नात. देवाचे उतार आमकां सांगता बरो म्हणल्यार एकलोच कोणी ना म्हणटा. ते वाचून मागीर फाटीये रोमाकारां पयल्या पत्रां वचो 3 वळ 10 रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 10 बरो म्हणलो ना नितीवंत म्हणलो ना. ऐका नितीवंत म्हणलोच नितीवंत म्हणलोच ना. एकलोपणी ना. जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. सर्व मनीस देवातावन पयस सरल्या. हांगा असले आमी हर एकल्यानी स्विकार करचे. एका ना एका काळार आमी सकड देवातावन पयस सरिल्ल्या आनी सुकोन पडल्या. एका ना एका काळार आमी सकड सुकोन पडुल्ल्या. देखून बरे आदार तो लोक कोणूच ना. एकलोय ना. कोणी ना. पूण कोणी ना म्हणलें सत्मानचें मात्र स्विकार करचें गरजेचें आनी अवकाश दिला तो ताजो आमी उपयोग करचें गरजेचें. हर एक लोकोटो एका ना एका काळार आमी पडून पडल्या. जर तर ना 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 हांव बरो तो मात भेरो हांव बरो तो मात कोटो म्हणटा जाल्यार देवाचें उतर आमकां परतून 17 दिता. जोवांच्या पयल्या पत्रां वचून 1 वळ 8 आनी 9 ऐका. 1 John chapter 1 verse 8 and 9. आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता. पळयानी आमी बरे हेर मात्र पातकी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता मात्र न्ही. तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. आमी फटकी रे. फटयता मात्र न्ही आमी फटकी रे. आनी फट म्हळ्यार कितें कोण सत उलयना तो फटकिरो. आनी फटकी रे कोणच्या पक्षाचे ते पाटी मागीर जोन्स वंजला वचून 8 वळ 40 आनी 4 सांगता. John 8 verse 44 फटकी रे फटी मारतले कोणाच्या पक्षांत आसात. ऐका देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी. आनी तुज्या बापायची अपेक्षा कितें. सुरवेर तावनूच तो एक कुणीगार तो केदींच सताच्या पक्षान ना. तो ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना. ताचे कडेन तो फोट उलयता आपल्या सैमा प्रकारच उलयता. कित्याक तो फटकिरो फटी सोस बापय. पळयानी तो फटकिरो मात्र फटीसो. देखून हांवें तेका अंतर केला. पटींचो बापोय देव सार पटी मारून नाच कोता संवसार. पटींचो बापोय देव सार पटी मारून नाच कोता संवसार. कुणीगार तो सतानी तिसो कसेगार बऱ्या मनशाचो. कुणीगार तो सतानी तिसो कसेगार बऱ्या मनशाचो. जनाजा मनशा ताका तूं जनाजा फटींच्या बापायक ताजो जनाजा खाल जा बाबा तूं खाल जा देवाच्या उतरांक. देखून आमचे न्ही पाताक ना म्हणटा तर आमकांच आमी फटयता. आतां फाटी 1 John chapter 1 verse 8 and 9. पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार आतां कालतेपणी त्या सुंका घरा बरी तकली बागोवन दोळे उबारूंक सयत धैर्य घेनासतना अर्दें बडोवन त्या सुंका घरान कितें केलें. आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी वळ्यानी गी देव विश्वासी आनी नितीवंत देव नितीवंत आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो. देव आमकां नितळ करतलो. सर ताच्या खोटेपणांतलो वायटांतलो विघ्नांतलो अनवारांतलो सर ताच्या काळोखांतलो पातकांतलो नालिसायांतलो अमर्यादांतलो देव तुका आनी म्हाका आमकां देवाक आमी नितळ जाल्लीं जायचे भाव भयणीनो. देवाक बंगार नाका. ह्या बंगाराची आयदनां ह्या रुपयाची आयदनां ताका नाका. ताका जाय नितळ आयदनां. समजता तुमकां. उंचा कितें जायचे बंगाराची आनी रुपयाची आयदनां जायचे. पूण देवाक कितें जायचे बंगाराची आनी रुपयाची आयदनां नाका. ताका जायचे मनशाक कितें जायचे शिकलो मनीस जायचे ग्रेस्त मनीस जायचे नांव चडलेलो मनीस जायचे वय म्हूण. पूण देवाक कोण जायचे नितळ मन आसो नितळ काळज आसो ताका जायचे. काळत्या काळज आसो. शिकलेले ताका नाकात. ग्रेस्त ताका नाकात. नांव जोडलेले ताका नाकात. असा बाजारांक हें कळीत ना. आमी चिंता देवाक बऱ्यांतलें बरें दिशें म्हणटा भंगार रुपये न्ही. ताका जायचे नितळ निर्मळ आनी निश्कळ काळीज. आमी वचला न्ही तेसलोनिका घरा पयल्या 15 वर्स 5 आनी वळ
23 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. तू निर्दोष असलो जायचे ताका, तुझी कूड, तुझं प्राण आणि तुझं आत्म निर्दोष असलो जायचे म्हणता देवाचे उतर. ऐका, समाधान दितात होते, समाधान दितात हो देव, तुमका सर्वटांनी पवित्र करू, सर्वटांनी तो तुमका पवित्र करू. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्म आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले असो, आम्ही पवित्र झाले जायचे ताका. देवाचो आधार आशीर्वाद आम्ही जोडीचे जाल्यार आम्ही कितें जायचे, पवित्र जाल्ले जायचे. पोरच्या शिकवण्यात त्या सांगलें जोशुआच्या बुकांत 3:5 तुमकां तुमी आज नितळ करा आनी फाल्यां देव तुमच्या जिवितांत कितें करतलो, अजापां विजमितां असर्यां करतलो. ऐका, जोशुआच्या बुकांत 3:5 आणि पुढे उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सर्वेस्पोर तुमकांच तुमी नितळ करा म्हळ्यार भायल्यान नितळ न्ही. आमी मिसाक वता न्हय गो जेवतना मागण्या करता बरो एक नितळ जावन येता खंय भायल्यान मात्र. पण देवा सश्टी येताना आमकांच आमी पवित्र करीत जाय. कीर्तन 29 आनी ओळ 2 सांगला न्ही हांवें तुमकां. Psalm 29:2 पवित्र मुस्तायकी नसून सरस्वच्या आंगणांत भितर सरा म्हणटा देवाचें उतर. Psalm 29:2 सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया, पवित्र मुस्तायकीने सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी नसून म्हळ्यार तुमकांच तुमी पवित्र करून सरस्वच्या आजारपणांत येया. पळया, अब्रामाक देवान आपोवच्या पयलीं तो कसल्या परिस्थितींत आसलो. ताजो बापूय तेरा कितें करनासलो, परक्या देवाची मात्र न्ही. ताजे उपरांत ते गेले ते हारानाक, ते कालदेगार आशिल्ले, ते कितें करनासले, कालदेगारी करनासले, परक्या देवाची मुर्ती पुजा करनासले. वय मू वय की न्ही. पूण अब्रामाक देव कितें म्हणटा, अब्रामाक आपयतना ताची परिस्थिती कितें, एक तो खऱ्या निजा देवा वळखनासलो. वय मू मात्र न्ही. ताका प्राय जाल्यार तो प्राय जाल्ली की ना, ताका कितली जाली ताका आपयतना 70 आनी 5 वय मू वय की न्ही. साराकी प्राय जाल्ली मात्र न्ही, तांकां भुरगीं नातली. आनी त्या देव म्हणटा त्या कस्ताळांतलो भायर सर, त्या कितें म्हणटात वायटांतलो भायर सर. कसलें वायट ते, मूर्ती पुजा, अन्य देवांची पुजा. आनी त्या कस्ताळांतले भायर सर. कसलें कस्ताळ थंय सर, खऱ्या देवाची वळख आसली ताका. तांचे सांगाता म्हणून तो कितें करतालो, थंय परकी देवांची देखून ताका भायर काडटा. कित्याक काडटा भायर, कित्याक भायर काडटा. ताणें खाल जाल्यार, ताणें विश्वासी रावल्यार देव ताका कितें बसयता. उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी ओळ 1-3 ऐका. हांव दाखयता त्या जाग्याक वच, हांव कितें सांगता तें कर आनी तें केल्यार कितें कितें बसयता देव. ऐका, उत्पत्ती ग्रंथ 12 ओळ 1-3. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो भायर सर, तुज्या दाईच्या गोत्र्यामधलो भायर सर, आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. गांवतू सोड म्हणटा, गांवतू म्हण सोड म्हणटा. त्या उर्मळ्या गांवांत मागीर ताका बसयल्या गांवाक धाडूंक पळयता देव. आनी देवान अब्रामाक विंगड केल्ल्या उपरांत देव कितें म्हणटा, भायर सरल्यार म्हणजे उतार पडल्यार हांव सांगता थंय गेल्यार हांव कितें करता तुका, हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो. आनी बांबयले पयलें तूं काल जाताना देवाचो आशिर्वाद तुका. जेन्ना तूं देवाचे उतार स्विकार करता, हांगा आसले हर एकल्यान आतां हें उतार मानून घेवचें. जेन्ना तूं देवाचे उतार कशें देव तुका सांगता त्या प्रमाणे स्विकार करतना पयलें तूं आशिर्वादीत जाताय. तूं आशिर्वाद जाल्यार अब्राम आशिर्वादीत जाल्ल्या उपरांत कोण आशिर्वादीत जालो, ताजो पूत कोण, इजाक. आनी सारा वय की न्ही. साराक ती वांस आसली वय मू, भुरगो आशिल्ले. जेन्ना आशिर्वाद अब्रामाच्या देवान येता ताजे कुटुंब आशिर्वादीत जाता. पळया न्ही, सारा आनी अब्रामा मुखांत कोण, इजाक. कुटुंब आशिर्वादीत जाता. कुटुंब आशिर्वादीत जाताना उपरांत इजाक जल्माल्या उपरांत इजाका कोण जल्माले, जाकोब आनी एसा वय मू. कुटुंब मात्र न्ही. जाकोबा मुखांत कितली जनांग आयली, सगळ्यां जनांग बरें जाता. 12 कुळयो
आब्राम आशीर्वादी जालो त्या वरवीं कुटाम आशीर्वादी जालें इजाक मारी पात जाकोब आनी जाकोबाच्या घराणे मातने सगळ्यां जनांग आशीर्वादी जालें वय मू त्या जनांगांतान उपजाल्लो कोण युदा कुळयेंतान उपजाल्लो कोण दावीद पयलें उपजाल्लो कोण दावीद आनी दावीदा मारी पात सगळे देश जाता आशीर्वादीत जाता सगळे इस्रायल देश आशीर्वादीत जाता वय मू आनी त्याच कुळयेंतान दाविदाच्या कुळयेंतान उपरांत उपजाल्लो कोण जेजू सगळ्या जेजू मुखांत सगळो संवसारत आशीर्वादीत जाता पळया खंय पळया आमी केन्ना चिंतलां गे तुवें आशीर्वादीत जाल्यार पावना तुजे मारपा तुजें कुटाम आशीर्वादीत जायचें तुजें कुटाम आशीर्वादीत जावन तुजें समाज आशीर्वादीत जायचें म्हळ्यार जनांग ह्या कुळयो मात न्ही थंय तावन सगळो देश आशीर्वादीत जायचे सगळे देश आशीर्वादीत जावन सगळो संवसारत आशीर्वादीत जायचे तूं जेतावन हांव कितें करतालो एक वड परसा उपजायतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशीर्वाद वो अर्थ जालो मात गी तूं जातलो आशीर्वाद तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशीर्वाद घालतलो तूं जातलो आशीर्वाद हेरांक तुकाच तुवें सारजें तूं एक आशीर्वाद गी शिराप गी म्हणून तुज्या कुटुंबाक हांगासल्या हर एकल्यान आमकां सांग विचारचें तुकाच एक आशीर्वाद गी शिराप तूं तुज्या बायल्या भुरग्यांक एक आशीर्वाद गी शिराप तूं तुज्या समाजाक एक आशीर्वाद गी शिराप तूं तुज्या राज्याक देशाक एक आशीर्वाद गी शिराप या तूं सगळ्या संवसाराक एक आशीर्वाद गी शिराप म्हणून आमकां सांग विचारी जेन्ना भाव भयणीनो हांगा आशीर्वाद जोडीचे जाल्यार आतां पाटी यायच्या पयल्या वचपाक देव कितें म्हणटा एकटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकाक पाठ करीत जाल्यार पयलें पाठ कर संवसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींच देवातय सर्गीच्या बापातय लागींच देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार आपल्या पथकाक मात्र न्ही आपल्या कोट्यापणाक पाठ करीत तर आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून पाठ केल्या पावाना पाठ केल्या उपरांत सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो ताजे कायदे पाळच्या खातीर ते पथकाक पाठ कर पातकामो जे आयच्यान सांडटा कोंडी सांडटा सांडून कितें करताय सांडलें म्हळ्यार जालें गे आतां वस्तेरे तर केलें म्हळ्यार जालें गे हांगा वस्तेरे तळ म्हणजे पातकां वळखाली म्हळ्यार जालें गे ह्या देवाचें उतर आयकलें उपरांत देवा मुखार म्हणजे पातकां वळखाली म्हळ्यार जालें गे त्या घडये येतावन संवसारचे कायदे कानुना न्ही संवसारच्यो रिती रिवाज्यो न्ही मनीस कितें सांगता तें न्ही म्हजे कायदे पाळीत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो तूं जियेतलो तो मरचो ना कुडीन न्ही आत्म्यान मरचो नाय तूं तुजो आत्मो मरचो ना देवाचे कायदे देवाचे उपादेश देवाचे उतार आब्राम मेलोय तुमी म्हणटात मेला म्हणून ना गे इजाक मेलाय जाकोब मेलाय देखून आमी म्हणटा देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संवसारासो देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संवसारासो तोच देव म्हजो आनी तुजो तोच देव म्हजो आनी कित्याक मैजे कडेन देव म्हणटा निर्गमाच्या बुकांत वचवर 3 आनी वळ 14 वसो त्या इस्रायलांक सांग इजिप्तांक तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका धाडला आनी तो तेजें नांव विचारीत जाल्यार तांकां सांग कितें सांग देवान मैजेक म्हळें जो आसा तोच हांव आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें तुवें इस्रायलीतांक अशें सांगूंक जाय जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला उपरांत देवान मैजेक म्हळें तुवें इस्रायलीतांक अशें सांगूंक जाय सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव आतायका पुर्वजांचो देव देव अब्राम म्हळ्यार कुडीन मेला पूण आत्म्यान मरोना
देव इजाक देव इजाक असो, देव जाकोब असो, हाणे म्हाका तुमचेशी धाडला, हाणेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. हे म्हजे नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सर्व जिवे असो देव, मेल्ले असो देव न्ही. आतां मेल्ले म्हळ्यार कुडीन मेल्ल्यांक धर नाकात बांबयन न्हू. कोण आत्म्यान मेल्ल्यांत तांकां सारकें जाणा जाया, पूण कोण आत्म्यांत जियेतात तांकां वळखा. दावीद राय म्हणटा न्ही किर्तन 27 आनी 13, जियेतेल्याच्या देशांत म्हज्या देवाक हांव मुखामुखी मेळटलो पळयतलो म्हणून. ऐका Psalm 27:13. पूण हांव खरेंच जाणा दावीद म्हणटा, जियेतेल्याच्या देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो. ह्या खातीर तुमकांच तुमी तयार करा. पोरो, एका भावान म्हाका विनंती केल्या, अशें हांव करचें काम तुमी जाणात फादर, देखून आतां आमचें एक व्हडलें येवजण आसा, तुमी इल्ली कुमो करी जे. आतां जायते तरणाटे चलयो ह्या हाका खंयच्या ड्रग्स म्हणल्यार हाका वायटांसा पडल्यात, तांकां हांगासर हाडन तांकां बरें करूंक ही येवजण हांवें घालां. देखून त्या बाबतीन एक काम चलता, तुमी कुमो करी जे. कुमोक धाडलें हांवें, पूण धाडल्या उपरांत हांवें सांगलें, भावा तूं बरें काम करताय वय, पूण तूं कुडीच्यो गरजो मात तीर्सिताय, पूण हांगासर आमी आत्मे बचाव करचें काम करनासा. हांवें ताका उक्त्यान सांगलें, तूं जात कात पळयनासतना सगळ्यांक उखलताय, व्हरताय आनी दवरताय, सगळ्या तांच्या कुडीच्यो गरजो तीर्सिताय, तांकां खावंक दिताय, जेवंक दिताय, पांगरून दिताय, सगळ्यांक दिताय. पूण हांगासर आमी कितें शाश्वत, कितें ससनाक बाळता उरता ताजी जतन करनासा. उक्त्यान सांगलें हांवें ताका. जाल्यार तुका हांव कुमोक धाडले आमी. पूण हांगा मनीस संवसारांत हें करनासा, पूण त्या वरी तांचो आत्म बचाव जायना. एक तुमी आतां पळय आमी सांगना, पूण म्हाका वेळ आसतना हांवें तिका पळोवचें, कितें म्हळ्यार इल्लें शिकचें. विलेज कुकींग चॅनल म्हूण आसा, तुमी थोडीं पळयता जावंक पळय, विलेज कुकींग चॅनल. आनी तांचे व्ह्यूज मिलियन्स आसात. पोरे कालिंग ताणें रांदिल्ले 20 मिलियन व्ह्यूज जात, आनी तांकां युट्यूबांत पयशे येतात. आनी म्हळ्यार तांणी रांदचे 5 जाण आसात, एकलो आबी आसा, आनी ताचे 4 जाण तरणाटे आसात. बरें रांदतात. तुमी कितलेंय काले हाडून दिल्यार ते रांदतात आनी वचून वणटात. खंय? आसऱ्यांत वाडटना हांवें पळयलां, अनाथांक वाडटात, आसऱ्यांत आसल्यांक दुबल्या धाकटे वाडटात. आनी हे आसऱ्यांत आसले बरे करून तकले पोंदा जेवण आसात. कोणाच्याच तोंडार एक हांसो नात, संतोश ना, शांती ना, समाधान ना. हांगा बसलो आनी एकल्याक सयत पळयना. हांव कितें सांगूंक सोदतां गी, आमी खाली कुडीच्यो गरजो मात तितसिल्यार जालें गी. जीव दिवचो प्रेराक आत्म्यान, मनशाची कूड खंयच्याकच जुवांसो वांजेला वसोर 100 आनी वळलो 60 आनी 3. हें करनाकात म्हणून न्ही, पूण खरेंच आमकां वो संतोश मेळाजे, आत्मीक संतोश, आत्मीक मोग, आत्मीक शांती, आत्मीक समाधान, आत्मीक आमची कितें पवित्रता ही आमी जोडल्यार मात वो संतोश एका घडयेचो न्ही, जेवताना मात्र संतोश न्ही. बरें करून तांकां खोल नमणेचे आमी आमच्या जिणेंत तें पळोवंक ना, तसलें तांकां रांदून वाडटात. सगळे बोकऱ्यांचे पायत बरें करून खंयच्या नमणे वतात. एक पाय दिल्लो आसा, एक कुंकाड सगळे एकल्या दिल्लें आसा. म्हळ्यार पूण तांच्या तोंडार ना हांसो, ना तोंडार शांती, ना तोंडार एक हें काले परजड ना, कांय ना. कित्याक? ऐका, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्या, मनीस खंयच्याक उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. भाव भयणीनो, हांव तांकां कुडीचो पोस केला पावाना आमी. देखून जेजू म्हणाली माथेवाच्या वांजेलांत वसोर 100 आनी 25 मॅथ्यू 6:25 कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें पिवचें, कितें न्हेसचें हुस्को नाका म्हणटा जेजू. कित्याक नाका म्हणटा? ऐका, देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें, कितें जेवचें, आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका तो हुस्को तुमकां नाका. आतां बरें न्हेसल्या वरी तुका हें आसा गी, समाधान आसा गी. हांवें परचें एका शिकोवणें सांगिल्लें न्ही गी, एकलो येता शॉपाक येता, बऱ्यांतले बरे शूज घेता, बरी डिझायन, बरी क्वॉलिटी आनी भोव मोलाचे शूज घेता. शूज घेवन येवन घरा येवन शूज घालून चलतना ताका बघता, शूज हांवें हाडल्यात, मोल हांवें दिलां, बरें आसात, सोबीत आसात. थोड्या दिसान तो फाटीं नवता, ताका एक्सचेंज करूंक. शॉपाच्या आनी विचारलें, काल्याक तूं इतले बऱ्यांतले बरे शूज, डिझायन बरी आसा आनी हें क्वॉलिटी बरी आसा आनी मोलय बरें आसा आनी तुका बरें दिसतात, कित्याक फाटीं दिताय? न्ही, हे शूज घालून हांव चलतना आवाज करिनात. तुका आवाज काल्याक न्ही, आवाज केल्यार मात्र हेरां म्हाका पळयतात.
आज तशें जालां भाव म्हयनो म्हजी ड्रेस हेरांनी पळयचे हांवें घाल्ले वानू हेरांनी पळयचे हांवें केली स्टायल हेरांनी पळयचे मात्र हांवें गांवचे हेरांनी पळयचे ना संतोष तांतू ना संतोष ना शांती समाधान तांतू आनी एक व्हिडिओ पळयलो आसा म्हज्या मोबायलांत तो वर्ल्ड नंबर 1 मसलमॅन कितें म्हणटात बॉडी बिल्डर अशें दाखयला की पुराय ताजे एक मांसा कांडा अशें पुराय सायडीन दाखयता तो आनी ताजे उपरांत तसोच फोटो आनी एक व्हिडिओ मुखार दाखयला ताका खंयच्या एका फंक्शनाक आतां आपयला 4 पांयांनी चलता तो कुर्ल्यो चल्ल्या बरी कितें कितें समजता तुमकां कितें जाला बॉडी बिल्डर पूण आतां बॉडी जाल्या कुर्ली हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार ना जाल्यार आमकां समजना तुमच्या कुडीक तुमी दादोस्ताय दिवंक गेल्यार तुमचो आत्मो नाश जाता कितें उपकारता सगळें खावन जेवन पियोवन मजा मारन ना तुका शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मायपास ना एकवट ना तुज्या तोंडार पर्स जळ्ळो कित्याक म्हळ्यार हें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार जो पुरो आमी वायटा फाट करूंक ना मात्र न्ही हांगा ताजे कायदे पाळूंक ताजे उतार पाळूंक ताजी खुशी पाळूंक आमी सुकल्या देखून देखून हांगा देव कितें म्हणटा खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार पयलें पाठ कर त्यो सकड सवयो पयस कर आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो तो मरचो ना एक शिकोवन हांव आयकोन आसलो ते शिकोवणेन तो देवाचो सेवक म्हणटा शिकोवन आयकल्लो एकलो भाव पवित्र पुस्तकान घेवन घरा येताना बापाय म्हणटा पवित्र पुस्तक कित्याक घेवन आयलाय पवित्र पुस्तक कित्याक घेवन आयलाय घेवन आयलें कितें जालें ना तो वाचतलोय तूं वाचल्यार कितें जालें वाचून तूं बदलतलोय बदलल्यार कितें जालें तुजें जिवीत दुसरें जातालें नवें जातालें कितें जातालें ना ना आतां तूं वाचचें न्ही तो फाटीं व्हर ह्या कान उडय ह्या उलपय एक पवित्र पुस्तक घराक घेवन आयिल्ल्या पुताक बापाय जोर करता पूण तसो बापाय हांगा आसात आवय बापाय तुमी बसून आसात तुमचीं भुरगीं घरा मॅगझीन हाडटना जोर करिनात नॉवेल्स हाडटना जोर करिनात सीडी हाडटना जोर करिनात मात्र न्ही बोतल घेवन ड्रग्स हाडटना या आनी कितें पानपराग हाडटना या गुटखा हाडटना आनी खंयच्या तुज्या गर्लफ्रेंडाक हाडटना या बॉयफ्रेंडाक घरा हाडपण हाडटना कोणी जोर करिनात कित्याक आज खंयच्याक आमी मुखार दवरला आनी कितें आमी देगेक दवरला देखून आज आमकां आज शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मायपास ना दया माय काकलो देवाचे आमी आनीकी जोडूंक ना आज तुमी निसायकी देवाचे उतार स्विकार करता जाल्यार वडोली भावान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली वायटाक फाट कर आनी आज तो ताजे कायदे पाळ आनी पाळटाय जाल्यार तूं जियेतलोय जिवोवचें म्हळ्यार कितें आशिर्वादीत जातलोय आनी तूं जातलो आशिर्वाद तुज्या कुटुंबाक तूं जातलो आशिर्वाद तुज्या समाजाक तूं जातलो आशिर्वाद तुज्या देशाक तूं जातलो आशिर्वाद सगळ्या संवसाराक तो मरचो ना तो कितें जातलो खरेंच जियेतलो ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना आनी देव सांगता उडोली काण दिल्या तूं वयर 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 काण दिला देवाचे उतार तुजी म्हणजे आमच्या पातकां खंय घालतलो तो दर्याच्या गुंडायन घालतलो पातोर बांदून खंयच्या असं पातकाचो उडास आतां वेचीक पुता विशयान आमी आयकला न्ही वेचीक पूत कसली जिणी जेलो आमकां सगळ्यांक कळटाच वय मू पूण तो जेन्ना ताज्या त्या पातकी जिविताक पाठ करता आनी तो ताजी चिकी ताका बूद आयली तो कितें करता उठता हांव आतांच उठतलो वाचून काडटी वळू लुका संवंजाला वचो 15 आनी वळू 17 तावन लूक चॅप्टर 15 वर्स 17 तावन आयका शेकी ताका बूद आयली शेकीन जेन्ना ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणलो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेचे सांबाळाची मनीस दादोशी खावन जेवण आसा संवसाराक लाभ जाल्लो इश्टा सांगता कालवांता सांगता वेश्या सांगता जियेल्लो आतां कितें सांगता थंय दादोशी आसात संतोशान आसात मोगांत आसात मायपासांत आसात एकवटांत आसात मात उजवाडांत आसात आनी हर एक दीस थंयसर जेवण आसात हांगासर हांव आनी हांव हांगा भुकेन मरता हळ्या निंगी
पोटाची भूक मात्र न्ही, मोगाची भूक ताका आसा, समाधानाची भूक ताका आसा, निदेची भूक ताका आसा, पवित्रपणाची भूक आसा, स्वार्थाची भूक ताका दोसता, एकसुरपण ताका दोसता, निरासपण ताका दोसता, दुबळीकाय ताका दोसता, नालिसाय ताका दोसता, मात्र न्ही हांव मर्या ताका दोसता. पळया न्ही दादोशी मनीस, दादोशी मनीस. पूण म्हज्या बापाच्या घरांत हांव आतां सुटून न्ही कितें करना ते दादोशी म्हज्या बापायच्या घरान कितलेचे सांबाळाचे मनीस ते दादोशी खावन जेवण आसा, सांबाळाचे मनीस कामाचे दादोशी खावन जेवण आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हा देखून तो कितें करता, पाठ करता. कशें पाठ करता? हांव आतां सुटून म्हज्या बापाय सरशी वयता. देवाचें उतर आयकलें आपणा फाल्यां पाटींग घालना का आतांच स्विकार करताय तर आतां स्विकार करून म्हाका फाल्यां पार्टेक वचूंक जायना, अवकाश मेळचो ना. आतांच स्विकार करताय तर देखून तो गळाय करिना. आवडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो म्हणून धांवलो तो, उठलो तो. आतांच हांव म्हज्या बापा सशी वेता आनी म्हणटा आनी स्विकार करता. कितें? बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धाडले. सुख वळखून घे. सुख वळखल्यान आमी ल्हान जायना भाव भयणीनो. ना हेरा मुखार या कोणाय मुखार आमचे सुख वळखल्यार आमी ल्हान जायना. सुख वळखल्या वेळार देव तुका उंच उबारता. लुकाच्या वांजेलांत वचपा 23:30-9 40-3 पर्यंत ऐकूया. लूक चॅप्टर 23 वर्स 39 to 43. जेन्ना तूं तुजी सूख वळखताय देव तुका उंच उबारता. जेन्ना तूं तुजी सूख वळखनाय तूं धरणीक शेवटाताय. ऐका. उमकळा इल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कन म्हणालो. पळय दोगा सोरांक जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक ते उमकाळे इल्ल्या मदलो एकलो कितें करता, जेजूची निंदा करता आनी म्हणटा तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टावंक लागलो. तुकाय तिस्त शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार दुसरो वळखता. तुकाय म्हाकाय आमकां दोगांयकी सोरांक आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळना. पळय कशी सूख वळखता. पळया एकलो अहंकार दाखयता पूण आनीक सोर आपली सूख वळखता. निती प्रकार आमकां शिक्षा जाल्या पूण हाणें कसलीच सूख आदारली ना. मात्र न्ही ताका कळीत आसा जेजून कसली सूख आदारली ना. आदारली ना देखून सोराक हें कळीत आसा जेजून कसलेंच पाता करूं ना, कसली सूख ताणें आदारूंक ना. खंडीत जावन तो सर्गाक वेता म्हणलें ह्या सोराक तें कळीत आसा. जेजूचें बरेंपण, जेजूचें पवित्रपण, ताजें कितें म्हणटा तो खतावीन आयबावीन निर्दोश म्हणलें ह्या सोराक कळीत आसा देखून तो कुडीच्या मरणा विशयान चिंतिना. आतां एका सारकें समजून घेया. जेजू तो कितें म्हणटा उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना इस्रायल प्रजेचेर गे राज पदवी. कसली राज पदवी? सर्गीच्या राजाची पदवी तूं घेवन येता आसतना म्हजो उगडा आसतवर नांगी जेजू. आतां त्या सोराक कळीत आसा कुर्सायल्यांक कोणी सुटका दितात गे, मोरोंक सोडटात. मोरना जाल्यार जेजू कुर्सार मेलो वय मू हे दोगी सोर मोरोंक ना देखून मागीर शिपाय वचून कितें करतात, पांय मोडटात आनी बायल्यान तांकां हें करना, तांकां जीव शिमान मागीर व्हरता वय की न्ही. ते जाणात जेजू की सुटका ना जाणात. पूण वो सोर अशें मनशाचो अर्थ कितें? तुज्या राजांत आसतना म्हळ्यार खंयचें राज तें? आज कित्याक आमकां समजना? त्या राजांत आसतना वो सोर म्हणटा म्हाका संवसारांत केल्ल्या पातकांच्या बॉक्सांनी हे दिनांत शिक्षा दिली, पूण तूं म्हजी पातकां बॉक्सून तुज्या राजांत आसतना म्हाकाय उगडासकर म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका सांगलें हांव तुका सांगता. कशें उंच उबारलें पळय जेजून ताका. जेन्ना वो सोर ताजी सूख वळखता कशें जेजून ताका उंच उबारलें. जेजून म्हळें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. फाल्याक न्ही पाटी घालना आतांच ह्या घडये. देखून तो वेचीक म्हणटालो आतांच हांव उठतलो आनी वेतलो आनी म्हज्या बापा सची म्हणटलो बाबा देवा विरोध आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारले. आतांच
फाल्याक पुरवांक आनी म्हयन्या उपरांत फाटीं घाल नाकात भाव भयणीनो. ज्या घडये तूं कितें करताय पश्चाताप पावताय, ज्या घडये तूं पातकी जिविताक फाट करताय, त्या घडये देव तुका राखोन आसा स्विकार करूं. हा साबार वर्सां जावन आमी देवाचे उतर आयकल्यार आमी बदलूंक ना. कितल्या वर्सां जावन आमी कितल्यो वस्तिरेत्यो केल्यो, कितल्यो शिकवण्यो तुमी आयकल्यो जाल्यार आमी बदलूंक ना. आमी आनी कितें धरून रावल्या. एकलो प्रायवंत आब मार्गादेगर आसल्या घराच्या त्या पोर्टिकोन बसून येतल्या वेतल्या तरणाट्या चेडवांक लायन मारतालो खंय. म्हातारो प्राय जाल्या. ताका पळयल्ल्या हर एक दीस बसून बरी लायन मारची पळयल्ल्या एका तरणाट्यान म्हणगे, आबा तुका तितली आशा जाल्या एका चेडवा लागीं काजार जावी येत न्ही म्हणटाना, ह्या प्रायर म्हाका चेडूं कोण दिता म्हणालो खंय. दिल्यार दिल्यार म्हणल्यार सर्त दिल्यार. आज कितून पर्यंत भाव भयणीनो आमकां देवाचे उतर इतलें मेळ्ळ्या उपरांत आमकां सतकळीत जाल्ल्या उपरांत आमच्या दोळ्यांची दिश्ट. आतां पाताक संचे म्हळ्यार कितें, तुका पातकाक कारण कोण, तुजे दोळे तुका पातकाक वडटा जाल्यार ते कोणें सांगलां, आमी सांगूं ना. एक दोळो नासतना आज कितले गुन्हे नाथा सदां पळया. पण आमकां नितळ जावंक नाका, आमकां पवित्रपणी जियोंक नाका, आमचें खोटेपण आमकां सांडूंक नाका, आमची पातकां आमकां वळखूंक नाकात. वळखात हांव तर बसयलां जियेतलोय, आजच तूं म्हज्या संग वांयकोटांत आसतलोय वळखल्यार. पूण ना जाल्यार फाटीं यायच्या पयल्या वचपाक. खोटो मनीस ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना. पळया खंयच्याच पातकाचे लेख हांव धरचो ना, उडास काडचो ना, ताची झट्टी जावची ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. सत उलयल्ल्या वरवीं, ताची पातकां वळखल्या वरवीं. साबार जाण आमी देव आमकां आमची पातकां लिपयता, लिपयल्यार ताका कळीत ना गे. देवाक हांव कितेंय पटोवंक जाता, लिपोवंक जाता, सांगा. बापय आनी पूत गेले खंय एका हातून तोटांत आंब्या रुखाच्या तोटांत बरो आंबे आसले खंय रुखार, बरे आंबे. बापय म्हणालो खंय तूं तितके सकला रावन दोळे इशीन तिशीन दवर, कोणी आयल्यार म्हाका सांग म्हणून. आनी बापय सोडलो रुखार कितें बरे आंबे काडूंक. काडटा काडटना बापायक जोप, कोणी आयले रे, ना डाडा म्हणालो. काडूंक सुरू केले, काडले काडले काडले. इल्ल्या वेळान कोणी आयता ते रे, ना डाडा. कोणी पळयता ते, ना डाडा म्हणालो. तुझे काण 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 आसतना सुमार पटी सारल्या उपरांत कोणी आयलोय रे, कोणी पळयता ते रे म्हणून विचारतना वय डाडा म्हणालो एकूच पटी. अरे कोण रे म्हणालो. कोण पळयता रे, हांव पळयता डाडा म्हणालो. कितें म्हणालो. बापय कोण, पूत कोण. आतां बापय सोर जाल्यार बापाय सांगता रावलो पूत बरो जाताय. आमी इस्कॉलांत आसतना आमकां बरो एक प्रयोग करून दाखोवणे. एप्पलाच्या बास्केटीन तूं पुरो एप्पल, आतां तूं एक कुसुले एप्पल आसल्या कड एप्पलां बरी एप्पलां कुसुल्या एप्पलां बरें करतात वय मग. नांगी नांगी तुमचो वाद तोच न्ही. एक कुसलो आंबो पुरो, एक कुसले एप्पल पुरो, उरली सगळी बास्केट एक कुसली मासली पुरो. सगळ्या बास्केटींत आसली उरली मासली कुसावंक. पूण ती काण पयलेंत उडयल्यार देखून जुदास गेल्ल्या उपरांतूच उरल्यांक बूद आयिल्ली. देखून आजूय गरजेचें भाव भयणीनो. मुखार वास. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगता. आनी तुमी चिंतात सर भुरगीं कोणाची, मनशाकूळ कोणें रसिल्लें तरी देवाक. आतां एका आवयक या बापायक एकलो सक्कळ भुरग्यां पैकी एकलो भुरगो आडवाटेक गेल्या तांकां संतोश घे, खंयच्या आवयक संतोश घे. हांगा देवाचो वता तेन्ना सांगता खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता, म्हाका कांय संतोष भोगता गे. देखून ती वपार दिल्या न्ही एकल्याक 100 बकरे आसले, एकलो सुकोवन गेल्लो, 99 बकऱ्यांक सोड तो एकल्याक कोण तो. देखून सरस्वती देव म्हणटा कितें म्हणालो. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. उलयता तो सर्वेस्पर ताणें
आपले कोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही. वळ्यानेंगी तूं पातके जाल्यार पूण जेन्ना तुजें पाताक वळखाताय आनी तुजें जिणी बदलिताय संतोष खंय. लुका संवंजाला असो 15 वळो 7 आनी उपरांत 10 ऐका. लूक चॅप्टर 15 वर्स 7 आनी उपरांत 10 ऐका दोनी. हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गरज नातल्या नव्याण्णव नितीवंताप्रास पाश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. पाश्चातापाव रिपेंट या अकस्मात प्राजित कर उपास करनी कांय प्रयोजन ना. येदोळ केल्या पातकांक फाट कर. पाश्चातापाव ताणें केल्या सर पातकांक फाट कर न्हू म्हजे सशी फाटीं आयल्यार हांगा कितें म्हणटा एका पातक्याच्या पाश्चातापाव न्हू पाश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या जिणी बदलाचे. देवाचे उतार ऐकून आमची जिणी बदलाचे. पहिल्यांच आमी येदो व्हडले काले देवसार जाल्या जाता कुसाडे असल्या जाता मागीर आमकां आयको मेळटा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमचे ते सैतानाक कितें म्हणटात सरीस जाल्लें सैतानात येवचें कितें येवन आमचें थंय रावलां जाल्यार मागीर आमकां आयको मेळटलें कितें म्हणून राग द्वेश हगेंग गर्व अहंकार मोसोर आनी कितें सगळें आयको मेळटलें. मागीर जिणी बदलाचे मन बदलाचे आमची चिंता बदलाचे एटिट्यूड म्हणटा आमचो मनोभाव बदलाचे. म्हाका कित्याक म्हणलें सवाल उपजोन असो आज बाबा ये आज म्हजो त्याग हेरांक उपकार पडटा जाल्यार म्हजे सॅक्रिफायस हेरांक आनी चड आनी चड तांचें तें बरेंपण जोड दिता जाल्यार जिणी बदलाचे काणी बदलल्यार जायना. जिणी बदलून पाश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. सर्गी संतोष खंय. आतां तुमकां हांगा संतोष जाल्लो जाय न्ही कशें आवय बापाय संतोष आसात वय वय की न्ही. देव बिरान तेजी भुरगीं म्हळ्यार आवय बापाय संतोष वय की न्ही. पूण ताचे वनी चड संतोष ताका खऱ्या बापायक. तुजो म्हजो आमचो खरो बापूय कोण. सिराकाच्या बगांत वचप 3 आनी वळी 1 सांगता तुजो म्हजो मनीस जाल्ल्या हर एकल्याचो खरो बापूय एकलोच बापूय कोण नीज बापूय कोण ऐका. भुरग्यानो म्हजें ऐका कित्याक हांव तुमचो बापूय. तो तुजो म्हजो आमचो बापूय. बापूय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगान परजेक पळेवसो. बापूय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगान परजेक पळय. सासनीक बाप सर्वांचो बाप सकणाचो बाप तो. आनी आमी संवसारी बापायक चिटकोवन रावता. संवसारी बापूय मेल्ल्या दिस तो तुजो बापूय म्हणनात ताका नांवान आपयनात ताका कितें म्हणटात तुज्या बापायचें तुजो बापूय म्हणनात जाल्यार आमकां आनीक सत कळीत ना. आमी संवसारी बापायांक आत्मीक बापायांक आनी खंयच्या बापायांक देखून ये वर्तो संतोष ताका ताच्या सारक्यासून सुरप्यासून रचलेल्या ताच्या भुरग्या थंय जाल्लें परिवर्तन पळयतना सर्गीच्या बापाक वर्तो संतोष जातलो. आंजा सवें देवदूतां सवें आनी धावी वळ. तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडोवन जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशान. पाताक रडाचे पाताक आतां पाताक देवाचें उतर आयकत आयकतना आमी खंय सुकल्या म्हणल्यार आमकां समजायचें. सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर. पयलीं आमी वळखायची आमी सुकल्या म्हणून. आतां पाटी हेच्या पयले वाचपाक. पूण नितीवंत मनीस आपले नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत काय. हाज्या पयल्याक वस्तरित्रा वेळार सांगलां तुजे थावन गेल्लो एक सैतान जर तर तूं भायर वेताना सांगता भायर वेताना तुका दुसऱ्या परतून संवसाराक वडटात तर ते एका जाग्यार 7 जाण येवन तुजे थंय बिडार करतात वय मू.
त्याच प्रमाणे एकलो बरो जाल्लो मनीस बरो जाल्यार ताका संतोष वयमू, पूण नितीवान मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून नितीवंतपणान जियेला वयमू. आतां नितीवंत मनीस म्हणटा ना, अब्रामाका पयल्या उपरांत तो नितीवंत प्रामाणीक वयगिनी वयगिनी. देवान विसलेले सकट मागीर कोण जोसेफ मोरी नितीवंत वयगिनी. देवाचें उतर सांगता जुजे नितीवंत मनीस म्हूण वयमू. तशें देवान विसलेले प्रवादीत देवाच्या सेवाक नितीवंत म्हूण सांगतात. पूण नितीवंत जाल्लो मनीस जर तर आपलें नितीवंतपण सांडून आपलें बरेंपण सांडून आपलें पवित्रपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत काय. तसलो म्हणे जियेत गाय. तो देवाचो सेवाक म्हणून देवान विसलेलो प्रवादी म्हणून जियेत गाय. ताणें केल्लें खंयचेच बरें करणे सो उगडासूर सोना. पळयान गी निमाणे जावं पुरो 100 वर्सां तो जियेला, 90 आनी 9 वर्सां तो बरें करन जियेला. पूण निमाणे 1 वर्स तो पुराय खोटेपणान जियेला तर ताणें केल्लें खंयचेंच बरेंपण लेखाक आसचें ना. त्याच प्रमाणे सगळीं 90 आनी 9 वर्सां तुवें वायट करन निमाणे 1 वर्स देवाचें उतार आयकून तूं जिनी बदलून पश्चाताप पावन देवाचे उपादेश पाळूंक ह्या देवाचे उतार स्विकार करूंक तयार आसाय तर ते 90 आनी 9 वर्सां केल्लें खंयचेंच फाताक देव लेखाक धरचो ना. त्याच प्रमाणे 90 आनी 9 वर्सां तुवें केल्लें बरेंपणी जर तर तूं वायटा धरताय तें लेखाक येवचें ना. बेगिनी आतां बरें आपुट्ट दूद आसा, गायेचें दूद काडलां आनी हाडलां मात वयमू. कितलें आपुट्ट तें 100% आपुट्ट वयमू वयगी. पूण तातूंत एक तेंबो लिंबो पडल्यार आपुट्ट आसलें जाता पट्टू, आपुट्ट आसलें जाता. त्याच प्रमाणे आमी कितलेंय बरें आदारून देवा मुखार मागीर निमाणे आमी अपराध आदारता तर कितें म्हणटा देवाचें उतार ताणें केल्लें खंयचेच बरें करणे सो उगडासूर सोना. देव तो उगडास करिना. चला निखाळा म्हणटात, हांव तुमकां वळखना म्हणटा. देखून आज भाव भयणी स्वता आमकां कळीत जाल्या नंतर आमी कितले प्रामाणीकपणी मात्र न्ही विश्वासान आमी जिवंक आसा. देवाक मानता त्या प्रमाणे देखून तो वडोल आमी गायलें देवाक मानवाल्या मेळटली जेजूक वळखल्यार, देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखल्यार. आतां साऊल म्हणलो जेजूक वळखोवच्या पयलें कसलो मनीस. साऊल म्हणलो जेजूक वळखोवच्या पयलें कसलो मनीस. कुणीगार वयमू, क्रिस्तांवांक दिक दिलें गी ना वयगिनी, संवसारी म्हणी वयगिनी. गर्व अधिकार मात्र पदवी घेवन संवसारांत जेजूच्या शिसांचेर तांणी कितें केलें जुलम आदारलो वयगिनी. पूण जेजूक वळखल्या नंतर, जेजूक वळखल्या उपरांत, जेजू स्विकार केल्या उपरांत, जेजू शिस जाल्ल्या उपरांत आज तो कोण, आज तो कोण पावल जाला वयमू. मात्र न्ही कोण जाला जेजू खरो शिस जाला वयगिनी, पाटलावदार जाला वयगिनी. म्हळ्यार अर्थ कितें पयलेंचे लेखाक धरलां गे देवान. आगोस्तिनाचें पयलेंचें जिवीत लेखाक धरलां गे देवान. धरलां जाल्यार तो आज आगोस्तीन सांत आगोस्तीन म्हणून संवसाराक नांव वाडटा की सांगा. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां एवरी सेंट हॅड ए पास्ट, एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर. हर एका सांताक ह्या सांतिनेक तिची आतांची पयलेंची पातकी जिणी म्हणली आसा आसली. आनी हर एका पातक्याक देवाचें उतार आयकल्या उपरांत सांतीपणाची पवित्रपणाची भगवंतपणाची जिणी राखोवन आसा. पूण गळाय करिनाका आसा म्हणून फाल्यां मेळटली परवा मेळटली म्हणून आज तापोवन येयल्यार. आयच्या दिसा लुकाच्या वांजेलांत आनी अवस्व 12 आनी वळ 19 आनी 20 सांगता न्ही हेत्त पिशा म्हणून आयच्या दिसा ऐका. देखून फाटीं घाल नाकात. उपरांत हांव म्हाका सशें म्हणटा अदृष्टवंत मनशा 10 वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा चौकसायके का पिये आनी गम्मत साबार लोकांचें जीवन आसा भाव भयणीन. आज संवसारांत पयशे आसात म्हणून, शिकाप आसा म्हणून, बरें जोडुल्लें आसा म्हणून, आस्त बदीक आसा म्हणून आनी हाची तांची तांची वळख आसा इश्टगाचा आसा म्हणून जायते लोक अशेंच करनासा. आनी ह्या दिसांनी तुमी आयकलां कोण कितलीं मरना, कोणाची मरना हठात हठात हार्ट अटॅक्स. आज खंय खंय जावन हांगाची गांवांत न्ही भायल्या गांवांत आतां मरना गांवाक येवन आसात हठात. आमी चिंता थंय गेल्यार हांव शाश्वीत, खंय आमी शाश्वीत ना. जर तर आमी जेच्या एकवटांत आसा, मोगांत आसा, उजवाड्यांत आसा मात्र आमी शाश्वीत काले सुरक्षीत. खंय आसल्यार सुरक्षीत. कित्याक
तुझ्या कुडीची बचावी नाही, तुझ्या आत्म्याची बचावी. आयच्या दिसा ती जाकेवाक वय मू केदार ताका बचावी आयली जेजूक आनी आपणायल्ल्या गडे वय मू. त्या सोरा कितें म्हणालो जेजू, आजच म्हज्या सवें तूं वय कुटां ही बचावी. ते फाटी गेली नाका. त्या आका कितें म्हणालो, हत्त पिशा म्हणून विसावी वळ मुखार. पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा, आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा. देखून केदार आमी सांगूंक जायना भाव भयणी. आमचो हंकार गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता आमी संपूर्ण तरां काडीचे. खंयच्या घडये तुका येतलें म्हूण सांगूंक जायना. आमच्या भावा प्रेमाच्या आवय हांगा डिसेंबरांत हांगा रित्रेक आयिल्ली. आनी प्रेम तुमी जाणात ताज्या भुरग्याक आदल्या वर्सा मार्चांत दियोना म्हणल्यार त्या भुरग्याक देवान आपोवन व्हेल्लें. आनी काल न्ही पोर प्रेमाच्या आवय सरली. पूण हांगा रिती जाल्ल्या उपरांत बरी रितीर करून ती सांगून गेल्ली. आतां म्हाका हांगा येवन रितीर केल्या उपरांत आतां म्हाका कळ्ळें, आतां वचून म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक हांव रितीरेक आपोवन हाडटा म्हणून गेल्ली ती. केदार आमी सांगूंक जायना. तुका उतार प्राय येजे म्हणून ना, तुका म्हाका आमकां पिडा येजे म्हणून ना. काल सांगू आसलें तें न्यूज. अप्राप्त बालक म्हळ्यार गुत्ता न्ही तुमकां. 18 वर्सांचे पयलेंत गाडी काडून गेला खंय वचून एका कार वचून एका लेडीक आपटला खंय. गाडी वचून लेडीक आपटून कुड्याळ. केदाळा कोण येवन तुका मारता? आमी नेना. पूण आमी सोमेचे कोर्टांत आसा, भावार्थांत आसा, पवित्रपणांत आसा, भगवंतपणांत आसा. कांय फरक कांय फरक खंयच्या घडये तयार आजच आतांच ह्याच घडये म्हळ्यार चिंता आमच्या मतींत आसाचे. कित्याक आतां हांव कोणा सवें जेजू सवें, मेल्यार कोणा सवें, मेल्ल्या उपरांत कोणा सवें. हांवें कितले फावटी सांगलां, लिव विथ क्रायस्ट, डाय विथ क्रायस्ट, फॉर एवर एंड एवर यू वील बी विथ क्रायस्ट. हें गरजेचें. देखून आयच्या दिसा तुजो जीव तुजे लागसो विसरचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? सैत्यांक हे विशयान कांय चिंतात ना. कितले आस्त बदी ग्रेस काय आसो न्ही, आमकां ताजेंत आनी कितें घट्ट जावन रावल्या आमी. फाल्यां ती कोणाची जातली? कीर्तन 40:9-7-10 कीर्तन 40:9-7-10. Psalm 49:7-10. कोणूच मनीस आपणाची सडवण करूंक सकना. भल्या भाव भयणीनो, हे तुज्या म्हणजे आमच्या उडास कोणूच मनीस ह्या संवसारांत आपणाची सडवण करूंक सकना. आपले सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. तुजें कितलेंय बरेपण आसून, तुजें कितलें दान धर्म आसून, कितले तुवें उपास करून प्राजीत करून तुवें जेल्यार खंडीत तुका साध्य ना. जिवाचे सडवणेचे मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर. देखून तुज्या तांकी भायर तुजे सोडवणेचें तें मोल कितें तें मुखार आयका. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. ससनाक जियेशें करूंक कोणाकच जायना. फोंड केदीस पळयनाशें करूंक जायना. केदीस पळयनाशें करूंक जायना. देखून आमी फोंडाक पळोवचें नाका. फोंडाक वेतली तुजी कूड जातली पुडू दुळू. कूड आमची जाता धूळ मात तर कित्या जळटा. कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्याक जळटात. मेल्ल्या उपरांत कोण पावते आत्म्याक तुज्या कोण राखते. मेल्ल्या उपरांत कोण पावते आत्म्याक तुज्या कोण राखते. देखून पाट कर ह्या संवसाराक पाट कर. पयस कर देवसाराक पयस. फाल्यां न्ही आजूच येत्त घडये तुजी जी न्ही बदलाची येत्त घडये तुवें उतार स्विकार करीचे नाका. नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो धाडबा कितें फायदो हांकां काली 7 जाल्या. नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो धाडबा
कितें फायदो दाखोवन हंकार कालेस येता जाल्या की न्ही वरूं काय आज अशें पळय आमच्या मतींत आमी देवाचे उतार कितें म्हणटात ठरयल्यार मात्र आमकां समजता समजना हें पळय म्हाका न्ही हें फाल्यां दुसऱ्यांक जीव आशिल्ल्यांक हांव म्हळ्यार हें न्ही रोबोट रोबोट न्ही रोबोट म्हाका कांय जायना आतां फाटी तरी तुमी म्हणटात सर्वेस्पर करता ते सारकें न्ही देव परत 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 तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा करता परत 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 आमकां सत्राय दिता आनी इतली सत्राय दिल्ल्या उपरांत आमी ती घेनाव तर मागीर आमच्या नासाक आमी स्कारान प्राभात मुखांत परत्यान परत्यान देवान सत्राय दिली इस्रायल प्रजेक म्हजे मुखांत कितले फावटी सत्राय दिली जाल्यार ती उपराटली 11 दिसांनी फावाजे जाल्लो तो बसयल्लो गांव 40 वर्सां तांकां लागली थंय आरण्यांत गोवन परतून जायते फावटी आरण्यांत परतून तांबड्या दर्यांत वचून फाटी आयिल्ली आसात देवाक उपराटलेल्या वरवीं देवान बसयल्लेलें कितें आसा तें आनीक फाटीं पडटलें देवान कितें तुका म्हाका आमकां बसयलां तर ताका वळख काडल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक आनी ताका वळख काडल्या उपरांत जर तर आमी ताका परतून उपराडता तर तुका बसयल्लें तें आनीक फाटीं पडटलें जायते दीस वेतले जायतीं वर्सां वेतलीं जितलो तूं ताका विश्वासी तितलो तो तुका विश्वासी मात्र न्ही लागीं सांगला न्ही इजायाच्या बुकांत हांव 50 आनी 5 आनी वळड 6 आनी 7 आयजाया 55 वर्स 6 and 7 आयजाया 55 वर्स 6 and 7 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा म्हळ्यार ताजे उतार आयकून ताका लागीं सरा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा वय तूं आतां नितळ आसाय पवित्र आसाय देवाचे उतार स्विकार करून बेगीन पर्यंत जीवन आसाय ते दाळ उलो मार ताका आनी तो उलो मारतना तो धांवन येता तूं ताका उलो मारतना तो आयकता कित्याक तूं नितळ जावन ताका हातून लागीं आसाय तूं जसो देव पवित्र तुवें पवित्र जातना पवित्र म्हणले तुमी दोगां कितें जातात देव पवित्र पूण हांव अपवित्र या अशुद्ध आमी लागीं आसाय ना देखून देवा लागीं सरचें म्हळ्यार कितें देवान तुका लागीं सरचें म्हळ्यार कितें देव म्हळ्यार मोग वय मो तुजे थंय तो खरो मोग आत्मीक मोग आनी कितें म्हणटात निस्वार्थी मोग तुजे थंय बरोवन येतना तूं ह्या दैवीक मोगाक लागीं जाताय मोग ताका म्हणटात मिलान संवसारांत आसतनाच देव म्हळ्यार उजवाड वय मो खरो उजवाड दैवीक उजवाड जिविताचो उजवाड नितळ कितें म्हणटात तो दैवीक उजवाड वय मो आत्मीक उजवाड वय की न्ही तूं त्या उजवाडान जियेत आसतना तो उजवाड तुका पयस आसा की लागीं आसा पळय न्ही आमी एक जावचें म्हळ्यार तशें सौम्यानी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत कित्याक देव मैजेक लागीं जालो आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत वचो 33 आनी वळ 11 कित्याक देव मैजे कडेन दोग इश्ट उलयल्ल्या बरी उलयतलो ऐका निर्गमाच्या बुकां वचो 33 वळ 11 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 33 वर्स 11 एक मनीस आपल्या इश्टाकडे कशें उलयता तशें सर्वेस्पर मैजे कडेन मुखामुखी उलयतालो पळया न्ही कित्याक उलयतालो देवान मैजे कडेन मुखामुखी उलयचें जाल्यार अर्थ कितें मैजे देवाक तितलो विश्वासपणांत प्रामाणीकपणांत पवित्रपणांत भगनपणांत देवाक लागीं आसलो हे गणनशास्त्र अवसर 12 आनी वळ 3 कितें म्हणटा का गणनशास्त्र अवसर 12 आनी वळ 3 नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 3 पूण मैजे सर्व मनशां प्रास खालतो जावन आसलो पळया न्ही देवा म्हाका हें गरजेचें देवा म्हाका तूं कितलो ताका वळखून खालतो जाताय तितलो देव तुका लागीं सरता आनी त्याच अवसरांत 8वी वळ ताचे कडेन ताचे पयलें 8वी वळ पळय 6व्या वळींत मैजे कडेन उलयतना कशें उलयता प्रवाद्यां कडेन उलयतना कशें उलयता सारकें का कित्याक आरोन आनी मिरियाम जेन्ना देव मैजे कडेन मात उलयता गे म्हणून देखून मैजे विरोध ती परपरली त्या दाळा कितें जालें सर्वेस्परान म्हळें ऐका म्हजी उतरां तुमचे मदें प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दिता वळ्यांनी प्रवाद्यां कडेन देव खाली दर्शनांत वळख करून दितालो ताचे कडेन हांव स्वप्नांत उलयतां थोड्यां कडेन तो स्वप्नांत उलयतालो
पूण म्हज्या सेवका मैजे कडेन कित्याक मैजे ताका विश्वास रावलो मात न्ही, प्रामाणीक रावलो मात्र न्ही, त्याच भगवंतपणांत पवित्रपणांत देवाचे उतार तो स्वीकार करून देवाक मानता तें जिवीत जियेलो देखून पूण म्हज्या सेवका मैजे कडेन तशें न्ही. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेणेचो. आज भाव भयणीनो तुमकां समजाचे देव एका मनशाक आशिर्वाद दिता जाल्यार कित्याक आशिर्वाद दिता, एका मनशाक जन्माय दिता जाल्यार कित्याक जन्माय दिता, एका मनशाक तो मोग वाडयला सडयला जाल्यार कित्याक वाडयला सडयला, एका मनशा मारिपाक खाकळूत देवाची जोडल्या तर ती खाकळूत कित्याक दिल्या. तूं जितलो देवाक लागीं सरताय मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, काकुलती रुपार, शांती समाधान रुपार, भगवंतपणा रुपार, पवित्रपणा रुपार या त्या दाळा तूं आनीक चड आनी चड देवाक लागीं जाताना देवा सवय तुजो एकवट. सभाजानाक तुमकां कळीत ना, तुमी चिंतात हो मेल्ल्या उपरांत सगळें जाता ना, जीव आसतना ती आमी आपणावंक जाता. पण म्हजे कडेन कसो उलयलो, कित्याक उलयलो, 8वी वळ वास ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी, हांव ताचे कडेन उलयतां मुखामुखी, आसा तशें उलयतां न्ही ओपाऱ्यांनी. आज समजायचें आमकां देवाचें उतर आयकताना अरे मैजे देवाचे रस हांवें देवाचे रस न्हू, तोय सेवाक हांवें सेवाक, ताचे कडेन मुखामुखी पूण म्हजे कडेन उलोवंक तुलें कित्याक, फरक कितें. मैजेचो आनी देवाचो संबंद कसो आसलो, म्हजो आनी देवाचो संबंद कसो आसा. आज तुम्ही मागतानाच कळटा, तुमच्या मागण्यांतच कळटा देवाचो आनी तुमचो संबंद कसो आसा. आज देवाचे उतर दितानाच कळटा तुजो आनी म्हजो देवाचो संबंद कसो आसा. आज तुमी खंयच्या वावरांतच कळटा तुजो आनी देवाचो संबंद कसो आसा. बेश्ट्यांक येवन खाली देवाचे उतर हांव इतल्यो रितीर केल्यो तितल्यो रितीर केल्यो हांव हाजेर आसा न्ही भावा भयणीन, तें न्ही. हें जायचे देखून देव करता तें सूख म्हणा नाकात, देव करता तें कितें. इस्रायलाच्या घराण्या ऐका, हांव करता तें सारकें न्ही, हांव करता तें सारकें न्ही, वा तुमी करतात तें सारकें न्ही. न्ही मनीस तडेपट म्हणटा ताका दिला म्हाका दिवंक ना, कारण कितें समजून घेया. ताजेर आशिर्वाद घाला कित्याक, अब्रामाचेर आशिर्वाद घाल्लो कित्याक, ताणें त्याग केलो. जेजू मारिपात सगळ्या संसाराचेर आशिर्वाद कित्याक आयलो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो आमा सर्वांचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो. तुम्ही जेन्ना निस्वार्थपणी, विश्वासपणी, भक्तीपणी, प्रामाणिकपणी, भावार्थान तुम्ही देवाचो असो मोग करतना तुम्ही सेवेंत आसले न्ही, दीस वेताना तुमच्या सेवेंत तुम्ही कितले आशिर्वादी जातात पळय. आणि जर तर हें तुम्ही करिनात तुमच्या सेवेंत तुम्ही फाटी वेतात मात्र न्ही, दीस वेताना बराबर उत्तर आयन कुदुरे कत्त्यादंते आमी कत्तीन जाता. देखीन इवर बापशेंत वाडना. जेन्ना आमी देवाक लागीं सरता ताजें सारकें स्वरूप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाडटा. आमी बेस्त जाता, आमी कुरपेस्त जाता, आमी कितें जाता हळू जाता मात्र न्ही, आमी एक आशिर्वादीत सेवक जाता. देखून देवाक दुसरा नाका तो ताणें करचें सारकें घे आनी सारकें समजून घेया. तुमीच सांगा म्हणटा सरस्वत देव मुखार. नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वाईट करता आणि मरता तेन्ना तो आपणे केल्ल्या वायटाक लागून देवाची नीत तुकाय तीस म्हाकाय तीस. आज फाल्यां हांव परतून कोटोन जाल्यार, फाल्यां हांव अनीत आदार्थान तर फाल्यां हांव अविश्वासी जाल्यार, फाल्यां हांव देवाच्या उतरा विरोध देवाक मानवनांतलें करता जाल्यार म्हाकाय तीच शिक्षा. 30 वर्सां हांवें केल्ली सेवा खंयच्याच लेखाक येना. 30 वर्सां केल्ली सेवा खंयच्याच लेखाक येना भावा भयणीनो. हजारच्या हजार लोकांक हांवें देवाचे उतार दिवन तांकां देवाची वळख दिली, खंयच्याच लेखाक येना ना. पावला बरी म्हजें झूज हांव झुजलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला, म्हजी धांव हांव धांवलां आनी आतां म्हाका नितीवंतपणाचो मुकुट ह्या जिणेच्या पयनार तुजी धांव अशी धांवूंक आसा, ती अशी नीत सांबाळूंक आसा, मात अशें विश्वासी तुवें रावोंक आसा. आतां साबारपणी आमी आतां देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमच्या मतींत एक येता न्ही गे. आतां विश्वासी म्हणटा आमी न्ही, विश्वासी
म्हळ्यार विश्वासुलो म्हणून विश्वासुलो म्हळ्यार पातयेनी आसले वय मग भावार्थी म्हणटा आमी भावार्थी वय मग भावार्थ्यांचो मेळ वय की न्ही बिलिवर्स म्हणटा आमी कोण बिलिवर्स फॉलोवर्स म्हणटा आमी कितें म्हणटा डिसायपल्स म्हणटा आमी कितें म्हणटा आतां अशें जालें रे आतां विश्वासी कोणाक सेवाकाक की जेजूक भावार्थ कोणाचेर सेवाकाचेर की जेजूचेर बिलीव जिजस की कोण सेवाक आं डिसायपल कोण आसो जेजूचो की आनी कोण आसो आं शिस जेजूचो की आनी कोण आसो आज हांगासर आमी चुकल्या हें सत मानून घेवंक देखून सांपावल म्हणटा न्ही कोरिंथकारां पयल्या पदां वचो 11 आनी वळी 1 Corinthians chapter 11 and verse 1 कितें म्हणटा सांपावल देखून जशी हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून ते न्यू लायफाचे हे बिलिवर्स हे बॉर्न अगेन आनी कोणी आसा ते मोतीन धरनाकात ताणें जेजू घट्ट धरलांगे तो जेजूक विश्वासी रावलागे तो जेजूक सत मानतागे या तो जेजूचो शिस गे तो जेजूचो पाटलावदार गे या तो जेजू बरी जियेतागे या जेजूक तो मानतागे हें गरजेचें आनी हांगा सांपावल कितें म्हणटा देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी उजो पाटलाव करा आज आमी जेजूक बापाक लागीं सरच्या पयलें बदलाक आमी धर्माक धरनगी सेवाकाक धरनगी संघाक धरनगी सभेक धरनगी वडिलाक धरनगी आनी कोणाक धरनगी जेजूतान आमी पयस सरल्या देवातान आमी पयस सरल्या देखून देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमचें तें वाडत तुवेच्या बदलाक कितें जालां दीस वेतना अशें जालां तुमकां बेजार जाता जावं पुरो ही सतां भावां भयणीनो जेजून कितें म्हळें घे तुजो कुरीस कर म्हजो सेवा कसो पाटला म्हणलें ताणें सभेचो पाटला म्हणलें संस्थेचो पाटला म्हणलें वडिलाचो पाटला म्हणलें पदवेदाराचो पाटला म्हणलें या खंयच्या देशाचो राज्याचो या संवसाराचो पाटला म्हणलें जेजून कितें म्हळें हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो धर्माचो पाटलाव करना आमी उजवाडान जिवंक जायना धर्माचो पाटलाव कर कित्याक म्हळ्यार तितले धर्म आसात मनशान केल्ल्या देवाचो पाटलाव करना आमी जिवंक जायना जेजूचो पाटलाव केल्यार मात्र आनी करिना जाल्यार आमी खंडीत मरतले मात्र न्ही आमकां खंडीत जावन ह्या वायटाचेर जैत व्हरूंक जावचें ना मुखार पूण खोटो मनीस आपले खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वाचयता कितें देवाक मानता तें तूं करताय तुजें खोटेपण सांडून आतां नान कितें दाखले मोरी म्हाका दिलें खोटेपणान जियेली की ना सांगा पण जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत तिणें खोटेपण सांडलें की ना आतां ताच्या पयलेंच कोण कायन आसलो आबेल आसलो वय मू कायन खोटेपणांत जियेलो वय मू पण ताणें खोटेपण सांडलें कितें जालो आबेल देवाक मानवालो आनी आबेलाची काणी कितें देवाक मानवाली पूण कायन मानवालोय तूं देवाक मानवान रावतल्या वेळार तूं बचाव जाताय दावीद खोटेपण ताणें आदारलें वय मू पूण देवा तें फाटीं परतलो सावलांनी खोटेपण आदारलें पूण देवा तें फाटीं वळें धाकले जायते आसात सालमांव राय म्हण न्ही आसा दुसरो उपरांत सॅमसन आसा वय मू ताजे उपरांत जोशुआ मोइजे तांणी खोटेपण आदारल्या रे देवाक ते विश्वास रावले की ना जोशुआक कालेबाक त्या बसयल्या गांवाक वचून फावो जालें की ना पूण देवा विरोध उपराटले इस्रायली तांकां फावो जाले ह्या मोइजेन धाडलेल्या त्या 12 जाणां पैकी 10 जाण ते उपराटले मोइजे विरोध वय मू तांकां फावो जाले हेंच जाता जेन्ना तूं आनी हांव देवा विरोध उपराटता आमकां ते बाग फावो जावचें ना जुजेक ह्या भावांनी सगळ्यांक विकृत केलो वय मू वय की न्ही जाल्यार जुजे मारी पतांक इजिप्ताक देवान व्हेले इजिप्तांत रावल्या उपरांत ते देवाक कितें जाले उपराटले ते परतून देवाक उपराटले देखून तांचें नांव ना तूं जुजे तावन मात मुखारसून वता तांचें नांव ना एक तांचें आलपालें अरण्यांत कितले जाण सोरोप केलें विकाळ सोरोप साबोन मेले देखून तूं विश्वास रावल्या मात तूं बसयल्या गांवा पावताय भावा भयणीनो ह्या यात्रेंत यात्रा म्हणटा आमी ह्या जर्नी म्हणटा ह्या पयनार हर एक घडी हर एक दीस आमी विश्वास रावल्यार मात्र आमी पावता पूण हें पयन एका घडयेचें पयन न्ही यात्रिकामी
जावन आसा बासयल्या गावाक पयान कथा तुज्या आदारार पट तुजी देखून आमी कितले विश्वासी रावता, कितले आमी देवा आमकां घालते जाता, ताणें बासयल्ले आमी खंडीत जावन जोडटा. जितले आमी ताका लागीं सरता तितले बेगीन तें संपून काय पावता. आनी जितले आमी फाटीं घालता देखून पळय इस्रायल परजा देवा विरोध उपराटली देखून 11 दिसांनी तांणी बासयल्या गांवा पावचे जाल्ल्या जाग्यार कितली वर्सां लागली? 40 वर्सां लागली. देखून तशें जावचें नाका तुका आनी म्हाका आमकां. देखून हांगा परत्यान सांगता एकवटो मनीस आपली कोट्यो वाटो सांडटा तर आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो. जिवचे म्हळ्यार खाली तुजो जीव बाचा जालो न्ही, जियेतलो म्हळ्यार बापा पुता पवित्र आत्मा एकवटांत आसून जियेतलोय. खाली संवसारान न्ही, ससनाच्या ससनाक तूं जियेतलोय. 28 आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. आणि 29 तरी इस्रायलाचे घराणे म्हणटा सर्वेस्पर करता ते सारखे न्ही. आज सभार जाणां देवाचे उतर स्विकार करूंक नाका. हर एकाक तर्क आसा, ताणें तशें म्हणचें तें ताजें चिंता पाजें चिंता. तूं देवाचें उतर कालतेपणी स्विकार करिनाय तर भाव भयण देवाच्या बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत खंडीत जारी जायनात. पूण मरये बरी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून कालतेपणान स्विकार करताय. ह्या सां पावला बरी देवाचें उतार मात्र सत म्हणून तूं धैर्यान परगट करताय. परगट जाल्यार उतार आमी खाली एक स्टोरी म्हूण चिंती नाकात. देवाचें उतार सत आनी देवान कितें सांगलां तें करतलोच सांगला न्ही. थेसलोनिका घरां पहिल्या पत्रां 5 आनी 24 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 हें तो करतलोच म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी तशें आसता. हें तो करतलोच. तूं विश्वासी रावल्या तोय विश्वासी. तूं जितलो ताका लागीं सरताय तितलो तो तुका लागीं सरता. जाकोबाचें पत्र 4 आणि 8 जेम्स चॅप्टर 4 verse 8 देवाक तुम्ही लागीं सरा देवाचें उतर आयकून भावार्थांत लागीं सरा, मोगांत लागीं सरा, कितें म्हणटा विश्वासपणांत लागीं सरा, प्रामाणीकपणांत लागीं सरा. आनी त्या दळा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. देखून देवाक मेळचो दीस लास्ट न्ही. साबार जाणां आमी चिंता देवाक मेळचो म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत तो राखोन आसा म्हणून. सोमिया सोमे काडचो एक दीस हेर दिसां प्रास व्हरतो दीस. सोमिया लागीं रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला देख. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक हांव पावता, शांतेच्या. कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा खरेंच देवाक लागीं आसा तो ताजी शांती समाधान मोग मैपास दया माया काकळो तो ह्या देवान दिल्लें कितेंच तो होगडायना. आनी जर तर देवाच्या एकवटान तूं नाय आयच्या शुभ वर्तमानान जें कितें आमी आयकता तेंच तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत उठोवन दिसता. कितें तें ऐका, मातेव वंजेल 5:20-26 पर्यंत, मॅथ्यू 5:20-26. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्र्या आनी फारिसेवांचे दमदिश्टी प्रास तुमची दमदिश्ट देवाच्या कार्या भुरग्यांची दमदिश्ट या संवसारांतल्या शास्त्र्यां बरी, या कितें म्हणटात फारिजेवां बरी, या शिक्षकां बरी जायना. तांची खाली नॉलेज मात्र तांची कॉलेज आनी नॉलेज. पण देवाच्या भुरग्यांक कॉलेज आनी नॉलेज न्ही. कोण देवाच्या एकवटांत आसात तांकां नॉलेजाची गरज ना, कॉलेजाची गरज ना, तांकां जिवीत. तुजें तें दिसून येचें. देखून हांवें सांगलें देवाक क्लेवर पीपल नाकात, एज्युकेटेड पीपल नाकात, बुद्धवंत म्हणलें नाकात. ताका नितळ निस्कळ निर्मळ भाग्यवंत पवित्र जाल्लीं जायचे. मोरी शिकल्ली गी, झुजा शिकल्लो गी, सांगा ताका ह्या ताच्या दोळ्या मुखार निर्दोशी जॉब आतां आसले जायचे. जॉब कसो आसलो? पूण ताची भुरगीं कशीं आसलीं, ताचे पूत कशे आसले, ताचे दुवो कश्यो आसल्यो? निर्दोशी. कोण म्हणटा निर्दोशी? दादोशी जावन आसलीं ती, खावन जेवन
पियोन मजा मारनासली. पण जोब एकलो मात्र विश्वासी आसलो. कोण उरलो आनी कोण सरलो? कोण निमाणे पर्यंत उरलो, कोण आशिर्वादीत जालो आनी कोण निर्नामान जाली. कोण निर्नामान जाली. ताजी बायल, ताजे पूत, ताजे दुवो सगळे निर्नामान जाली. पण तो एकलो उरलो. तितलो तो विश्वासी रावताय. आनी जर तर तूं देवाच्या एकवटान नाय, हें सगळें तुजें थंय दिसून येतात. तुजी कितें मनोदृश्टी कितें म्हणटात? शास्त्री आनी फारिसेवांचे दमदिश्टी प्रास, दमदिश्ट. तुमची दमदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत. आमची दमदिश्ट तांचे बरी आसात समाजाचेर, धर्माचेर, संस्थाचेर, संघाचेर, सभेचेर, वडिलांचेर आनी काय शास्त्रांचेर. ती धर्मशिस्त सारकी न्ही. तुजी म्हजी आमची धर्मदिश्ट जेजूच्या धर्मदिश्टी बरी आसायची. धर्मदिश्ट म्हळ्यार धर्मदिश्ट म्हळ्यार कितें? आमी वाचता जुवाच्या वांजेलांत वाचवारी 1 आनी वळू 15 की 16 धर्म आनी जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्स 16 वाच पयलें. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपेवयर कृपा लाभल्या. 17वी वळ. कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात आयिल्लें, पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयिल्लें. आमची धर्मदिश्ट हांचे वनी बरी जायचे म्हळ्यार आमी कृपेन बराचे न्ही संवसारी सरबेन अंकारान गर्वान. आमची धर्मदिश्ट जायची जेजूची धर्मदिश्ट. सत कोणातावन आयलें? कृपा कोणातावन आयली? शांती कोणातावन आयली? मोग कोणातावन आयिल्लो? काकलूत कोणातावन आयली? खरी जानवाय कोणातावन आयली? पातकाच्या बक्षाने कोणातावन आयलें? ही धर्मदिश्ट आमी अंजडीच. ही धर्मदिश्ट. पूण त्या पारिजावांक ही धर्मदिश्ट नासली. तांकां व्हडल्या व्हडल्या साबेनी व मुखल्या पंक्तीनी आनी व्हडल्या व्हडल्या आतां कितें बसकेनी आयकोना तुमी. ती तांची धर्मदिश्ट. पूण जेजूची धर्मदिश्टी न्ही. ल्हानांत कितें म्हणटात? ल्हाना पैकी ल्हाना, ल्हान भुरग्यां बरी आमी जाल्ल्या करीत सर्गीच्या राजांत ती धर्मदिश्ट. ल्हाना भुरग्यांची धर्मदिश्ट. ना कापाटपण, ना दलदेरपण, ना खंयचें मेळ्ळें या वायट. देखून आतां आमकां आतां ही धर्मदिश्ट आमची बरी जावची म्हळ्यार कितें? आतां मुखली वळ एका 21 वळींत 21 to 26 रागा विशांत शिकोवन. देखून राग कोणाक? कोण आपणाचेर आपणाची पदवी, आपणाक हें आपणाचे अहंकार कितें म्हणटात जानवाय पयशे राग केदाळा अधिकार. ह्या आपणा कडेन पयशे आसात म्हणून, आपूण शिकला म्हणून, ह्या आपूण इल्लो तुजे वनी सिनियर म्हणून, ह्या आपूण इल्लो कितें म्हणटात सगळ्यांक वळखीचो म्हणून. मनशाक ताका मान दिना जाल्यार ताका राग, म्हणजे आयकना जाल्यार तुमकां राग न्ही. देखून रागा विशयान शिकोवन आतां राग आयिल्ल्या वेळार देव तुजें थंय आसा की देवसा तुजें थंय आसा? वो राग म्हणलो कोणातावन येता? आयका उगड्या पंच्या बुकांत आवस 12:17 क्रोध बळे या देवसारांतून येता खंय. कोणाक हांगा राग आनी की आसा जाल्यार तुमच्या नाकाच्या तुदयेर आयका तो कोणातावन येता म्हणलें. आयका हे पळोवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासरप, स्त्रियेचेर रागान पेटलो तो महासरप तिच्या हेर भुरग्या बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. रागाचो स्थापकच देवसार क्रोधान भरलो म्हणटात. तो क्रोधान भरला. देखून राग म्हणलो देवसारांतावन येता. अहंकार म्हणलो देवसारांतावन येता. द्वेष म्हणलो देवसारांतावन येता. फटी म्हणली देवसारांतावन येता. सर ताचें वायट देवसार, काळोख म्हणलो देवसारांतावन येता. असत देवसारांतावन येता. अज्ञान देवसारांतावन येता. अशांती देवसारांतावन येता. पण देवातावन कितें येता? मोग. रागा बदलाक मोग. देवाच्या एकवटांत असलेल्यान ते कितें दिसून येची? मोग. पूण सैतानाच्या एकवटांत असलेल्यान ते कितें दिसून येता? देखून कोणाच्या एकवटांत तूं आसा म्हळ्यार तुमचो दाखोवन दिताय. कोणी तुका सैतानाची पिळगी म्हणचे नाका. कित्याक जेजून तांकां सैतानाची पिळगी तुमी म्हळें जो म्हणजे 8:4 जॉन 8:44 कित्याक ह्या पारिजावांक सैतानाची पिळगी तुमी म्हळें? आयका देवसाराची पिळगी तुमी कित्याक? तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे. देवसाराची पिळगी कित्याक म्हळ्यार तो देवसाराची अपेक्षा ते करतले, खुशी करतले. तो कुणीगार हे कुणी करतले, तो पटकिरो हे पटी मारतात. मात न्ही तो कोण कितें म्हणलें गर्वी हंकारी, हे गर्विश्ट हंकारी
आम्ही फारीजेव, आम्ही साधुसेव, आम्ही शास्त्री देखून हे पुराय ल्हान सुंकाकार आतां आसा न्ही देखून देवाच्या एकवटांत असलो कसलोच भेदभाव करिनात. कोण खरेंच दिसता मोगांत आसात खरेंच खऱ्यांनी जाता वळखाली केदींक खंयच्याच भेदभाव करिनात. कित्याक देवा तें पक्षपात आसा. अपोस्तलाची कृत्यां अवस्वर 10 आनी वळू 34 Acts chapter 10 verse 34 देवा थंय पक्षपात ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका. तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें आनी म्हळें देव पक्षपाती न्ही. देव पक्षपाती न्ही. देखून बऱ्यांचेर तो सूर्य उद्देश करता की ना. माथेवाच्या वंजलांत ताणें म्हळां न्ही अवस्वर 5 आनी 40 5 आनी 40 सोगी बऱ्यांचेर तो सूर्य उद्देश करता. आनी ऐका अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातेल्या केदाळ आमी बापाची भुरगीं जातेल्या तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता. देवाचें बरेंपण म्हळ्यार तें ताजें बरेंपण केदाळ वायट जायना. तशेंच आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वत्ता. हे संवसारांत आसतना पळयात देव कसलोच पक्षपात करिना. तुकाय दिलां तें सुवारें म्हाकाय दिलां तें सुवारें. तुकाय दिलां तें उदक म्हाकाय दिलां तें उदक. तुकाय दिता तोच पावस म्हाकाय दिता तोच पावस. तुकाय दिता तोच उजवाड म्हाकाय दिता. पण देव सार पक्षपात करता. देखून तूं आतां फाटी यायच्या शुभवर्तमानेक आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां जिवेशी मारी नाका. देवसार आत्मो खोटो आत्मो तुज्या तें आसल्यार तूं जीवशी मारताय न्ही सुरिकान घेवन पूण तुज्या तोंडांत आसली सुरी घेवन. जो कोण जिवेशी मारता ताका नीती सभेचे झट्टे तोंडांतली सुरी कितें ऐका कशी जीवशी मारता तोंडांतली सुरी कितें ऐका. पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता पयले राग भावाचेर ह्या भयणीचेर क्रोध भावाचेर ह्या भयणीचेर आनी ताका नीती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा मारली सुरी पेद्दा म्हळें ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. सुरी म्हळ्यार पेद्दा म्हणून सुरयेन घाली सुरी. आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा आनी एक घाली सुरी पिशा म्हणून खंयची सुरी तोंडांतली सुरी. ताणें एमकोणाच्या उज्यांत लासो जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक भाव म्हयने आतां पुरो आमी कोणाचो जीव काडूं ना कोणाक आमी कातरून उडोवंक ना. पूण चिंतलां जाल्यार मेल्लो तर मेल्ली तर गेल्ली तर सैतान मातर वो केदाळ वेता कोणा वो म्हजो बेबदो घोव आनी म्हजी जालें. ही चिंतना कोण हाडटा तुजें ती म्हजें ती पवित्र आत्मो गे. कोणाचो नाश आसतात जाल्यार ही चिंतना पवित्र आत्मो हाडटा गे. पवित्र आत्मा तुका आयरां पासून सोमिया ताकाय तुजी खरी वळख दी ताजो आत्मो बचाव कर. त्या 12 वर्सांच्या मारिया गोरेतीन म्हणल्या बरी ताणें म्हजे सवे सरकार आसा जे म्हणून हांव ताज्या खातीर मागता म्हणून ताणें प्राण केलो. कोणें ताजो जीव काडिल्लो अलेक्झांड्रोन वय मू. कित्याक मारिया गोरेतीन कोण आसलो मात्र न्ही स्टेपानाक पात्रायतना ताणें कितें म्हळें Acts chapter 7 verse 59-60 Acts 7:59-60 कितें म्हणालो शिराप घालून मेलो गे तो ऐका. आपणाक ते फातरायतना स्टेफान अशें मागतालो सोमिया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. आनी उपरांत दिंब्यांनी पडून ओडल्या ताळ्यान ताणें मागलें सोमिया हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. कित्याक ताणें तांचे पात्र मागलें पाताक तांचेर मांडी नाका म्हणून कित्याक मागलें 55 त्या वसवरांत 7:55 पूण स्टेफान पवित्रत्म्यान भरचें म्हळ्यार कितें तो सोम्याच्या पक्षांत आसलो तो देवाच्या एकवटांत आसलो ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो. देखून तो मारिया गोरेतीन ते पवित्र आत्मा आसलो. जेजू क्रिस्तार कळोवन सांग कितें म्हणटा Luke 23:34 Luke 23:34 जेजू कितें म्हणालो बापा तांकां कित्याक जेजू थंय कोण आसलो पूण त्या दोगां सोरां पैकी एकल्या सोरा थंय कोण आसलो तुकाच तूं बचाव कर आमकां बचाव कर म्हळ्यार त्या सोरा थंय कोण आसलो देवसार आसलो. देखून तो जुवांच्या पहिल्या पत्रांत 4 आनी 4 सांगता तुमचे भितर पवित्र आत्मा आसा तर संवसारा सवय आसल्या तर कोट्या आत्म्या प्रास वो पवित्र आत्मा बलिश्ट तो तुमकां वायटाक वरिना. ऐका 1 John chapter 4 verse 4 पूण भुरग्यांनो तुम्ही देवाच्या घराण्याची कपटी प्रवाद्यांची जैत वेल्ली कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो म्हणजे पवित्र आत्मो संसारा सवय असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळा राग केदाळ येता तुजे थंय दुश्ट आसतना
मोसोर केदाळा दुष्ट असताना, हंकार केदाळा दुष्ट असताना, गर्व केदाळा दुष्ट असताना, कोणाक कितें द्वेष आसा दुष्ट तुजें तें आसा जाल्यार पवित्र आत्मा आसतना केदिंगस तुका अशें ना. मात्र न्ही तूं वेदी सरशी येताना राग दवरून येताय जाल्यार दुश्ट तुजें तें आसा जाल्यार हांगा देवाचें उतर सांगता तूं वेदी सरशी येताना तुजी काणीक पेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण ह्या सैतानाचें कामां कितें ते फाटीं मागीर गलातकारांक पयल्या पत्रांत अवसो 5 वळ 19-21 पर्यंत गॅलेशियन 5:19 to 21. आतां हें सकट तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार सैतानान तुका कब्जा केला, सैतानान तुका ताजो करून घेतला म्हणलें समजून घे. कितें सगळें आयका रक्तमांसांत उपजता ताणें पयल्या अटॅक करचें तुज्या कुडीक. देखून आज सबाज आनी कुडीक मात्र दोशी करनासात, कुडीचो मात्र पोस करनासात. समाज सेवा केल्या जालें म्हणून सैतान बरो संतोशान आसा बा म्हण हांव उक्त्यान सांगता. आज तुमी समाज सेवा केल्या सैतान बरो संतोशान आसा. खाली थोड्यांनी एक मात केला म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें, पूण म्हज्या ल्हाना भावांक म्हणल्यार तें उतार सैत्यांक कळीत ना. म्हज्या ल्हाना भावांक, म्हज्या म्हळ्यार कोणाच्या आनी जेजूचे ल्हान भाव कोण? सैतानाची पिळगी की जेजूक वळखाल्ली पिळगी. देखून बरें करा जेजूच्या वळखाल्ल्या भुरग्यांक. आज हें उतार आमकां खरें सारकें समजनासतना आज आमी सैतानच्या पिळगेक जावं पुरो एज्युकेशन दिलां, आमचे पुरे फेसिलिटीज दिल्यात. आज सैतान आमच्या विरोध उपराटला. आज सैतानच आमच्या विरोध उपराटला. कित्याक म्हज्या ल्हाना भावांक म्हणून ताज्या खऱ्या भुरग्यांक, ताज्या खऱ्या ल्हाना भावांक आनी भयणीक, ताज्या आवयक, म्हजी आवय कोण, म्हजो बापूय कोण ताणें म्हणां कोण म्हज्या बापाची. तसल्यांची आमी गरजान पावच्या बदलाक ह्या सैतानच्या पिळगेक आमी हें पुराय करन आज आमच्या विरोधूच सैतान उपराटला. आज समाजान हें सत कळीत ना. आज सत तुमकां कळीत जावं दी. चिंते नाकात आमी अशें पळय करन आमी देवाक मानवता म्हणून. सैतान बार खुश हो गया, मुगांब खुश हो गया म्हणल्यार बरी सैतान खुश हो गया. तुमी नांव जोडलें पयशे दिवन, तुमी नांव जोडलें उस्तूर दिवन, तुमी नांव जोडलें तांकां खावंक दिवन, तुमी नांव जोडलें तांकां भेट दिवन. पूण केल्या भेट कोणाची? म्हज्या ल्हाना भावांची न्ही, म्हज्या परजेची न्ही, म्हाका वळखल्ल्यांची न्ही, म्हजो मोग करतल्यांची न्ही. हें सब सारकें तुमकां समजूनी. आनी खरेंच ताज्या भुरग्यांचो आमी मोग केल्लो जाल्यार, ताज्या ल्हाना भावांची आमी तांच्या गरजांत पावले जाल्यार आज जेजू थंय एकवट आमचो एक जातालो. आज जेजूक वळखल्ल्यांचो एकवट आसा खंय आसा? सैतानाक वळखल्ले कितले बेगीन एकवटतात पळय, हजारांनी लाखांनी. पण जेजूक वळखल्ले एकवटूंक ना. कित्याक आमी ताज्या ल्हाना भावांक करूंक ना. देखून पयलें ताणें कब्जा करची तुजी म्हजी आमची कूड. कशी तो कब्जा करता का? रक्तमांसांतून उपजता, रक्तमांसांतून उपजता. तुज्या रक्तमांसा कुडीक ताणें देखून पयलें तुजी मात्र कूड न्ही, हेरांची कूड मुखार जातात. कुडीच्यो गरजो तीरची. ताका खावंक दी, ताका जेवंक दी, ताका न्हेसोवंक दी, ताका पांगरोवंक दी, ताका आस्पत्रेक व्हर, ताजें पळय हें कर. पण ताजो आत्मो, ताजो आत्मो कोणाक पातयता तो? कोणाक वळखला तो? देखून पयलीं आमच्या कुडींच्यो मात गरजो न्ही, हेरांच्या कुडीच्यो गरजो मात आमकां करूंक लायता. कसल्यो गरजो? तसल्यो ओडण्यो हाडटा. कसलें तें? व्यभिचार, अनिष्कळपण, पोसडेपण, बोंब्यापुजा, माट मंत्र, दुस्मानकाय, झगडी, म्हळ्यार झगडी, लढाई, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनाभेद. हें पुरो काणयोन आमी पुरो आसो न्ही. तो 40 दीस उपास कितें, प्राजीत कितें, करजम कितें, हें पळय देवसाराचें. बदलाक तें प्राजीत तो उपास सोडा, बदला सांगाता मेळा सोम्याच्या सर ताज्या भुरग्यांक सांगता सांगाता मेळून असलें वांटून घेया संतोशान, मोगामाई पासान तुमचें तें सादेपण, बरेपण, कालतेपण, भक्तीपण, विश्वासपण सगळें एकामेकाचें वांटून घेया. आनी पळय आतां तूं आसा कितली दादोस काय. तेका वेदी लागीं तुजी काणी काडूंक येता आनी ती काणी ताका मानवाना मेसवाना. काणीको घे तुजी काणीक म्हाका नाका म्हणटा. स्विकार कर सोमी, तुजें फूल म्हाका नाका, यू फूल म्हणटा. त्या ताका मानवाना भाव भयणीन. तें गरजेचें न्ही.
बदलाक एका मोनाची जावन एका भावार्थाची मात एकामेकाच्या सुखात दुखात वांटेली जावन एकामेकाच्या गरजांत पावली एकामेका ते दाय माय काकलू दाखयले एकामेका बुकसिल्ली एकामेका मोग दाखयले एकामेकाच्या सुखात दुखात वांटेली जाल्ली ती जायता का देखून मुखली वळ सांगता 25वी वळ तशें आसा जाल्यार तुमी कोर्टीक वचनात कोणा विरोध केस करिनात या कोणा विरोध तुमी तांकां शिकयता बुध म्हणून ऐका मुखली वळ तू आणि तुझो वादी कोट्टीच्या वाटेक आसतनाच ताचे लागीं राजी जा जर तर आज आमी शिकयता बुध म्हणून आज कितल्यो केसी आता बाबा भावान बहिणीक दिन आसतना बहिणीने भावाक कांय मेळनाशें करूंक या एकल्यानच पुऱ्या भितर घाल या मेळोना म्हणून केस कर आज कितली ही पळय सैतानाची कामां जेजू कितें म्हणटा वरूंक आसा वर तुजो एक दोगलो कोणी व्हरता जाल्यार आनी एक वरूंक दी म्हणांगिना ताणें वय मू तुजो जागो कोणी भितर घाल जाल्यार वरूंक दी हांगा वस्तिरेत्रां सांगलां एका भावान पुरा भितर घाले म्हणून उरले भाव उपराटले काय ना तुझ्या आवयक सांगाता गे बापय सांगाता गे तांचे सांगाता राव भाड्याच्या घरा रावल्यार वडणी तुझ्या आवय बापाच्या आशिर्वादातून सोड एक दीस ये कशे जुजे सशीन ताजे दुसरे भाव आयिल्ले तशे तुझे भाव तुझे सशी येतले की नांगी पळया देवाचे उतर सत मानून तुझ्या आवय बापायक तुवें सांबाळून तूं जियेता जाल्यार कशें जुजेक ताणें विकल्लो पूण त्याचो जुजे सश्यांक येजे पडले गी ना एक दीस येतलो तुका तुजो वांटो दिनासतना अनीत आदारले तेच तुजे भाव तुजे भयणी एक दीस तुजे मुखासर पडटले आनी जुजेक पडलें तें सोपान सारकें जातलें कितें म्हजी पेंडी मात्र उबी आसली उरल्यो पेंड्यो सगल्यो म्हाका नमस्कार करतल्यो मात्र न्ही सूर्य चंद्र आनी नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतलीं देवाक विश्वास रावलेल्यांक देवाक मानवाल्ल्यांक खंडीत जावन हे देव फाव करतलो देखून आज भाव भयण देवाचे उतर काली खाणी म्हूण स्विकार करनाकात ती जावन आसा तुजी आनी म्हजी आमची संपूर्ण तरान जिणी बदलची एकच वाट स्विकार करा जिणी आपणाया आनी त्या वरी आशिर्वाद जोडा आनी आशिर्वाद जाया हेरांक हेंच भाग देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.